रस्त्या कुशीचे गाडे काडपाक सुद्दां प्रक्रिये प्रमाण वचचें पडटा आनी इतले व्हडले प्रकल्प कांय कशे रद्द करता हें आमकां पटना अशें चिंबलकार म्हणटा. हे तुमी आमकां कॉन्सोलेशन प्रायज दिनाका. आं, सो आमी मागता की जे कॅबिनेट डिसिजनान हे दोनूय प्रोजेक्ट्स अप्रूव केला, रेजोल्युशन घेवन कॅबिनेटान केला, सेम कॅबिनेटान डिसिजन घेवपाक जाय आनी ऑफिशियली आमकां कळोवपाक जाय. कित्याक मागीर ताका कांय लोकल स्टँडी उरना, हे हेका कांय लिगल बायंडींग उरना हे साद्या लेटराक, कळ्ळें न्हू. सो त्याच खातीर आमी मागता हे सगळे प्रोसिजर सीएमान फॉलो करपाक जाय आनी डायरेक्शन, हे डायरेक्शन्स आपआपले जे ऑफिसर्स आहा तांकां दिवपाक जाय. कित्याक कित्याक जेन्ना प्रोजेक्ट येयले तेन्ना कॅबिनेट डिसिजन जाल्ले, प्रेस कॉन्फरन्स केल्ले, रेजोल्युशन पास केल्ले आनी मागीर एनावन्स केल्ले. सो हांगा कित्याक ते जायना? सो जेन्ना बिजनस एलोकेशन रुल्स आसा, त्या रुल्सा प्रमाणे हे जावपाक जाय अशी आमची मागणी आसा. आतां सद्या एकूच प्रायवेट प्रोजेक्ट चलता, तो म्हणल्यार बीजेपीचें ऑफीस आनी आमच्या डॉक्युमेंटाच्या प्रमाणे बीजेपी ऑफीस झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता, कॅचमेंट एरियान येता. सो ताकाच लागून ते स्टेटमेंट दिता की ही एरिया जी वयली एरिया आहा ती झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना म्हणून, ती सेपरेट येता म्हणून. आमी आतां परत डिस्कस करतले, आयज परत डिस्कस करतले आनी एक फायनल अल्टिमेटम सरकाराक दितले. कित्याक सांग, जर सरकार म्हणटा की आमची भावना सेंटिमेंट्स आहा, सेंटिमेंटाक लागून तेंच्यांनी तें लेटर काडला, ते लेटर सामकें हें आसा. परत सांगता, केदार नायकाक कांयच रायट ना हें करपाक, वेटलँडाचें उलोवपाक आनी प्रशासन स्तंभाचें उलोवपाक. सो एक प्रश्न काल ते रोहन खंवटेक विचारलो, मिडियान विचारलो, तेजे कडेन कांयच आन्सर ना. तो म्हणटा ते टॅक्निकल एरर हें तें, आपण पिक्चर पळोवंक ना, पिक्चराचो हिरो कोण खबर ना, पिक्चराचो हिरो खंय उडी मारतला तें खबर ना, असली असली फालतूपणां तेणी केल्ली आसा. ते हांगा आतां 34 दीस आतां वयता, मात आमी जर तो येता ताका तर येता, आमी ताका कांय ना, आमकां कांय ना, आमकां एक कांय ना वायट तशें कांय ना. तुमकां होप ना? होप ना, होप कांयच ना. कित्याक सांग, हे फक्त नांवाचें जे की अंत्योदय, सर्वोदय, ग्रामोदय, मागीर सबका साथ सबका विकास, विकसीत भारत, विकसीत गोवा, आनी मागीर ते म्हणटा कितें भावनीक नाते, सामाजीक नाते. तर इमोशन तुमकां दिसताले, एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमी दोनूय हे प्रोजेक्ट शिफ्ट करता म्हणून सांगपाक जाताले. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी.